हेब्रेवांक बरयलोले चिटीवेले वाचप. आपल्या संवसारांतल्या जिवितांत जेजू व्हडल्यान बोब मारून आनी दुखां गळोवन आपणाक मरणांतलो वाटावंक जातलो ताका मागणी आनी प्रार्थना केली तेन्ना ताची भक्ती पासत देवान ती आयकली आनी देवाचो पूत जावनूय आपले कश्टां वरवीं खालतेपण कितें तें तो शिकलो आनी बापान ताका सोपूर्ण केले उपरांत तो आपणाक खालती आसलोल्या सगल्यांक सोडवणीचें कारण जालो. देवाचे उतोणे, देवाचे वूड उपकार. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावन दी. माय मोगान म्हाका सोडूय सर्वेस्परा. सर्वेस्परा हांव तुका शेरोणें येता, म्हाका कदींच लोजेक घालूं नाका. तूं प्रमाणीक देखून म्हाका निवार, म्हजे विणवणेक कान दी, बेगोबेग म्हाका सोडून घे. जबाब, माय मोगान म्हाका सोडूय सर्वेस्परा. तूं म्हजें खडप, तुजेर म्हाका थार दी. तूं म्हजो किल्लो, तुजे भितर म्हाका आसरो दी. खरेंच तूं म्हजें खडप, खरेंच तूं म्हजो किल्लो. तुज्या नांवा खातीर म्हाका चलय, म्हाका वाट दाखय. जबाब, माय मोगान म्हाका सोडूय सर्वेस्परा. चोरयां मांडलोल्या जालांत म्हाका पडूंक दिवं नाका. तूं एकलोच म्हजो आदार. तुज्या हातांत घालता म्हजो आत्मो. तुज्या भायर म्हाका सोडवण ना. सर्वेस्परा विस्वाशी देवा. जबाब, माय मोगान म्हाका सोडूय सर्वेस्परा. पूण हांव सर्वेस्परा तुजे पातयेवन आसा. तूंच म्हजो देव. होच म्हज्या काळजाचो उल्हास. तुज्याच हातांत आसा म्हजें जिवीत. म्हाका पिडापीड दितल्या दुस्मानाच्या हातांतलो म्हाका निवार. जबाब, माय मोगान म्हाका सोडूय सर्वेस्परा. तुजी भक्ती करतल्यांक तुवें निर्मिलें. तुका शेरोणां येतल्यांक तुवें फावो केलें. केदें व्हडलें तुजें बोलेपण सर्वेस्परा सगल्या मनशाच्या दोळ्यां मुखार. जबाब, माय मोगान म्हाका सोडूय सर्वेस्परा. उद्गार. सर्वेस्पराक जोय जोय. भागीवंत आंकवार मारी, तूं खरेंच सुदो भागी. तुजो जीव दिनासतना जेजूच्या खुर्सा मुळी रोगता साक्षीचो मुकूट जिखलोय तुवें सायबिणी. सर्वेस्पराक जोय. जुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजूच्या कुर्साची ताची आवय, ताची आवयची भयण केलोफासाची पोतीन मारिया आनी मागदालानाची मारिया ह्यो उब्यो आसल्यो. आपल्याक आवयक आनी तिच्या कुशीक आसलोल्या मोगाचे सिसाक पळोवन जेजून आवयक म्हणलें, अस्तरे हो तुजो पूत. उपरांत सिसांक म्हणलें, ही तुजी आवय. आनी त्याच वेळार तावन सिसांत तिका आपणाची म्हूण घेतली. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वाकानी तुका क्रिस्ता. नियाळ, मुखेल वोळ. ओस्तोरे हो तुजो पूत. नियाळाक आदार. आमकां सगल्यांक आमच्या आवयन संवसाराचो उजवाड दाखयला. आमकां जल्माक हाडून तिणी रस्त्यार सांडूंक नात. बोगोर आमचो परामोस केला. बरे देखरितीन वाडयल्यांत. बरे संस्कार दिवन देवाची ओळख दिल्या. तिचें काळीज आमचे सवें सदांच मोगाळ, उदार आनी त्यागी. एके कोंबे पासून आपल्या पिलांक सगळे संकश्टांतली वाटावंक आपले पाकोट्या विखाल
लिपयता आनी दुस्मानाचेर आक्रमण करता. आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी पळयलां जेजून खुर्सार उमकळटना आपली आवय आमची आवय करून दिली. एके आवयचे काळीज कितले मोगाळ ते आमी सगळीं जाणां. तिका आपली भुरगीं सदांच खुशाल आसलेलीं जाय आनी भुरग्यांच्या बरेपणा पासत ते कितेंय करूंक ती सदांच आयती आसा. आमची सुर्गींची आवय भुरगेपणांत तावन पवित्र आत्म्याच्या पोरजोळान जियेली आनी हाकाच लागून आमकां सोडवणदार तिचे पवित्र कुसव्यान वरवीं फावो जालो. आज आमी जेन्ना दुखेस्त आवयची परब समोरमता तिचे काळजाक रोंबलोले सातूय दुखीचेर नियाळ करुया. तिणें हे दुखींत वरवीं आमकां सोडवणदार जेजू फावो केलो. तिची तुस्त करुया. तिचो आदार आमकां सदांच जाय. तिच्या एकचारान जिवया. आमचे उस्के खोंती तिका उक्ते करुया. ती आमकां पातक्यां पासत सदांच जेजू लागीं मिनोती म्हूण गोट मनांत दवरुया. तिचे शेरोनाक वचुया. मागणें सुर्गीचे आवयक मान दिवन आमी फाटीं फुडें सरता तेन्ना तिका चिटकून रावंक आमचे सवें तूं राव जेजू.